देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तां. तो दीस येतलो तेन्ना मुजे नावी ताचे लागीं म्हळ्यार बापा लागीं तुमी मागतल्यात. वय मोगाच्या भाऊ भयणीनो, बापाची आमकां संपूर्ण रितीन वळख करून दिल्ली जेजू क्रिस्तान जावन आसा. आमकां आनी बापाक एक कलवंत आशिल्लो, एक पागोर आशिल्लो, आनी तो पागोर जेजू क्रिस्ताच्या मरणा मुखांत्र, जेजू क्रिस्ताच्या त्या कुर्सार केल्ल्या वडू साक्रिपिसा मुखांत्र तो पागोर कोसलोन कान उडयला जेजून. आनी आमकां परतून बापाची वळख करून दिल्या. बापा सोबत आमकां येवकोट आयला. म्हाका आनी तुका एक केल्लो मध्यस्थ जेजू क्रिस्त जावन आसा. एकलोच मध्यस्थ तो जेजू क्रिस्त जावन आसा. आनी ताणें एक केल्लें कशें गे म्हळ्यार ताचें रगत दिवन, ताचो जीव दिवन म्हाका आनी तुका एक केला. वो ताचो मोग. जर तर आमकां बापा म्हणून उलो मारूंक जेजून शिकयला जाल्यार कशें, कारण कितें कशें आमकां शिकयल्लें हें म्हाका आनी तुका खंडीत कळा जाय. आयज जायत्या जाणांक कळीत ना. हांगा कितेंय तुमी मागशा जाल्यार तो तुमकां दिता म्हण आसा, पूण कितें चड वत्मीक रितीन मोगाच्या भाव भयणीनो, संवसारीक रितीन न्हय. हें आत्म्याचें, हें ह्यो सगळो बायबल आत्मीक रितीन बरयला. आत्म्याक गरज आसा, सासणाचें जिवीत जावन आसा आत्म्याक, ह्या विशयान बरयला. देखून एक आमकां स्पश्ट जायचें की पळया, हांव बापा म्हूण उलो मारूंक ह्या बापाचो भुरगो कसो जालो हें आमकां अरियेंतल्यान कळी जायचें. जुवांवचो पयलो अध्याय 9वें वाक्य कितें सांगता? जेजू क्रिस्ताचेर कोणें पुरो विश्वास दवरला म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या मरणाचेर, ताच्या कश्टांचेर, ताच्या जिविताचेर तो सुदैवा जावन आयिल्लो म्हणून मनीस जावन तो जल्मलो, मरयेच्या उदरी ताणें कूड घेतली, परतून तो पुना मेलो, पुना जिवन जालो, हें सगळें आनी परतून तो येतलो म्हूण कोण पुरा भरवोसो दवरता. ती सगळी देवाची भुरगीं जावंक पावली. हें एक प्रोसिजर कोण भावार्थ दवरता. आनी तूं जेजूच्या त्या वर्त्या कामाचेर कोण भावार्थ दवरता, तीं देवाची भुरगीं जालीं. आनी ह्या दाळा तूं भुरगो जाताय, तूं मागिनाय मोगाच्या भाव भयणी. कित्याक म्हळ्यार तुज्या काळजाच्या आठा बिटे हरएक बापाक गोत्त आसा. कशें तुमच्या भुरग्यांचें, कशें आमच्या भुरग्यांचें गरज्यो आमकां गोत्त आसात गे, तशेंच बापाक आमच्यो गरज्यो गोत्त आसतात. कित्याक म्हळ्यार आमी भुरगीं जाल्या, भुरग्यांक अधिकार आसता. भुरगीं कशें जाय जाल्यार बापाडे उलयतात, जोर करनी बापायडे उलयतात. कित्याक म्हळ्यार तो बाप जावन आसा. थोडे फावटी जोर करतात भुरगीं, बापा काल म्हाका दिना इंगी तूं म्हणून. आनी थोडे फावटी मोगान विचारतात, पूण बापायक दुखोवचें काम केदाळाय खंडीत करनात. कित्याक म्हळ्यार तो संबंद तसो आसता. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक क्वेश्चन हांव न्ही जावन बापायचो, हांव बापा म्हूण उलो मारूंक ताचो पूत जाला न्ही, ह्या परकी जाला. तर परकी जाल्यार बापात हांव कितेंय आमकां मेळना. भागार हांव ताचो पूत जायचे. आनी जेजू क्रिस्ता मुखांत्र हें प्रोसेसींग जालां. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज जेजू क्रिस्त मुजे थंय आसा गे, हें पयलें आमी विचारून पळयचें. जर तर जेजू क्रिस्त ना जाल्यार आमकां कितेंय मेळना. कित्याक म्हळ्यार त्या दीस शिसांक तो सांगता. आनी जेजूचें मरण आसा, उपरांत तो सर्गा सोडून येता. आनी उपरांत त्या दाळा येदोमसर ते जेजू कडेन मागोवन घेतले शीस, आनी ना जेजूच ना. देखून असल्या संदर्भात जेजू सांगता, तुमी मुजे नांवे बापा लागीं मागतात आनी तो तुमकां दिता. खंडीत जावन कशें जेजून आमचो मोग केला, तसो बापय आमचो मोग करता. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान ताच्या एकल्या पुताक धाडिल्लो ह्या संवसार एकच कारणा खातीर, म्हाका परतून. कित्याक हांव ताचे तोंड वेंचीक पुता बरी पयस गेल्लो, पातकांत बुडोवन हांव गेल्लो, पूण ताच्या पुता मरी पात्र परतून म्हाका बापा सशीन हाडिल्लें जावन आसा जेजू क्रिस्तान. हो ताचो मोग खंडीत आमी अनुभव करी जाय. आमेन.